यंग इंस्पिरेटर्स नेटवर्क दैनिक गोमंतक आणि एस एस धेंपो महाविद्यालय कुजिरा बांबोळे यांच्या जोडपालवान आंतर महाविद्यालयीन घुमट आरती घुमट गंध या सर्तीचे आयोजन केलेले आसा. ही सर्त 15 सप्टेंबर धेंपो महाविद्यालयात जातली. त्यांना गोयच्या सगळ्या महाविद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी या सर्तीत वाटो घेऊचो असे आवाहन दैनिक गोमंतकाचो संपादक संचालक राजू नायक आणि धेंपो महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉक्टर मनोज एस कामत हांणी केला. जैतिवंत पंगडाचो व्हिडिओ गोमंतक टीव्हीचेर दाखयतले. तशेंच गोमंतकाच्या गणपतीच्या मुखार आरती सादर करपाची संद मेळटली. विद्यार्थ्यां भितर काम करपा खातीर गोमंतकाचे यंग इंस्पिरेटर्स नेटवर्क बरे तरेन काम करता. आनी ह्याच आमच्या संघटनेन धेंपे कॉलेजीच्या समन्वयान घुमटा संदर्भातली एक जागृती तरणाट्यां भितर करपा खातीर एक कार्यावळ घडून हाडल्या. आनी ही कार्यावळ इतल्या खातीर म्हत्वाची कारण घुमट आनी आमची पळय जी लोकवाद्यां आसात ती तरणाट्यां भितर लोकप्रिय जावपाक जाय. आमी गोमंतकाचे वतीन वैचारीक कार्यावळी करतातच, पूण ते शिवाय आमचो पळय वैचारीक वारसो आनी गोंयचो लोकवेद, लोकवेदा भितर लोकवाद्यां आयलीं, भजनां आयलीं, आरत्यो आयल्यो. कारण गोंयच्यो आरत्यो ह्यो सामक्यो वैशिश्टपूर्ण अश्यो आरत्यो महाराष्ट्रांत म्हणनात. कारण हांगची वाजोवपाची, हांगची घुमटां वाजोवपाची, शिमेळ वाजोवपाची, झांज वाजोवपाची जी पळय परंपरा आसा ती वेगळे तरेन परंपरा. आनी ही परंपरा सांबाळून दवरपा जाय, ही आमची सासा आहे खरें म्हळ्यार. सासा इतल्या खातीर म्हणटा कारण आमची जी पळय ही परंपरागत ज्यो आरत्यो आहात, ह्यो आरत्यो बाकी सगळे मराठीतल्यान लोक म्हणटा आसतले, पूण गोंयांत त्या आरत्यां भितर जी पळय वाजोवपाची पळय जी कला आसा, ही कला सामकी खेरीत, ही सामकी वेगळी. तातूंत भितर घुमट आनी शिमेळ हांचो पळय जो ताल आसा, हो ताल सामको वेगळे तरेचो. अशें ताल म्हाका भारतांत दुसरे कडेन खंयच पळोवंक मेळूंक ना. हो ताल आनी ह्या तालार म्हणपाची पळय ज्यो आरत्यो आसात ती परंपरा आमची सांबाळून दवरपाक जाय, ती तरणाट्यां कडेन पावपाक जाय. आनी तरणाट्यां कडल्यान ती फुडल्या जनरेशना कडेन, फुडले पिळगे कडेन पावप खूब म्हत्वाची. हे नदरेन इन धेंपे कॉलेज आनी गोमंतकांचे वतीन ही कार्यावळ जाता, ही खूब म्हत्वाची. हांव तर अशें म्हणेन अशे तरेच्यो कार्यावळी खुबशे कडेन शहरांत जावच्यो, कारण खेडेगांवांनी कांय प्रमाणांत भुरग्यांनी ती परंपरा लोकांनी आयकून आनी लोकांचे कडल्यान वाजोवन तांचे पळोवन लोक तरुण भुरग्यांक शिकल्यात. ही परंपरा चालू उरपाक जाय आनी गोंयच्या शहरांनी भोवतेक कडेन ही सगळें पावपाक जाय. आमचे कडेन आतां सार्वजनीक गणेशोत्सव खूब कडेन जातात, थंय वचून ही कला सादर करपाची संद विद्यार्थ्यांक मेळपाक जाय अशें म्हाका दिसता. यूथ इंस्पिरेटर्स नेटवर्क YIN दैनिक गोमंतक आनी SS धेंपो कॉलेज कुजिरा बांबोळी हांच्या सहकार्यांत, ह्या दोनूय संस्थांच्या सहकार्यांत आमी आंतर महाविद्यालयीन इंटर कॉलेजिएट घुमट वादन स्पर्धा, घुमट आरती स्पर्धा, घुमट गंध ह्या नांवान आमी आयोजीत केल्या 15 सप्टेंबर ह्या दिसा. आनी ह्या स्पर्धेक सबंद गोंयच्या महाविद्यालयाच्यो टिम्यो एकामेका समोर उबे रावतल्यो, उत्कृश्ट आरत्यो सादर करतल्यो. घुमटाचो गाज सबंद गोंयभर घुमप उबोवपा खातीर आनी नेवऱ्यांचो किंवा लाडू मोदक हाचो घमघमाट प्रत्येक घरांत जाता. चवथीची धांवपळ चल्ल्या, तातूंत हो घुमट गाज सबंद गोंयभर व्हरपाक दैनीक गोमंतकाचे बऱ्यांतले बरें सहकार्य SS धेंपो अर्थशास्त्र आनी वाणिज्य महाविद्यालयाक लाभला, हाची म्हाका आय एम व्हेरी हॅप्पी अबावट इट. आमच्या कॉलेजाचो इंडी क्लब म्हणजे भारतीय संस्कृतीच्या जोपासण्या खातीर जो आमी क्लब जो सुरू केला, आनी स्टुडंट काउन्सील म्हणजे विद्यार्थी मंडळ हाच्या जोडपालवान गोमंतकाच्या सहकार्यांत आमी घुमट गंध हो कार्यक्रम आयोजित केला. आनी ह्या सर्तींत गोंयचे सगळे महाविद्यालय पार्टिसिपेट जातले, सगळ्यांक उत्कृश्ट महाविद्यालयांक ट्रॉफीज आनी कॅश प्रायजीस आमी तांचे कडल्यान दिले वतल्यो. आनी गोमंतकाच्या चॅनलाचे बऱ्या आरतींचे प्रक्षेपण, ह्या प्रायज विनरांच्या आरतींचे प्रक्षेपण करून ह्यो आरत्यो सबंद गोंयभर पावोवपा खातीर SS धेंपो महाविद्यालय आनी गोमंतक, दैनीक गोमंतक, गोमंतक टीव्ही प्रयत्न करतले. पळयत रावात दैनीक गोमंतक टीव्ही, वाचत रावात दैनीक गोमंतक आणि जोडून घेयात SS धेंपो महाविद्यालय कुजिरा बांबोळी बरोबर.